in the death of former Santa Cruz MLA and former Minister Victoria Fernandez, Goa has lost its Jhansi Ki Rani, someone who relentlessly fought for the poor and downtrodden. I've had the privilege of being associated with Victoria Fernandez on various issues for over 4 long decades. We often argued with each other and we had our points of differences, but we always remained friends. In fact, I met her last in July on her birthday. She has suffered for so long, and finally she has this morning passed away. Goa has lost a selfless worker, defender of the poor and downtrodden. She was always known as Mummy, and besides being a mother to her children, she was a mother to every Goan. I pray that Almighty God give the departed soul who relentlessly fought for Goa eternal peace. Aapchi Mami, Ajya Jagannath, Ani Bhukti Vachan, Sopan Goicha, Garibanche, especially, Khub Nuksan Zale. Kidyak Tine, Goro Garibang Khatir, Itke Kaam Kela. Tika Kharokhar, Aay Pahile Adi Vachan, Tika Garibang Khatir, Itti Tarman Ahli, ती सोडताली गरिबांक वयर काडचे, गरिबांक खातीर कितें करचें अशें तिका सदींच दिसतालें. आनी म्हणून सगळ्या लोकांनी तिका इतले फाट निवडून दिली. आनी म्हाका दिसता ही वचनां आमच्या गोंयच्या लोकांचें खूब लक्षण जालां. आनी हांव मागतां देवा कडेन तिच्या आत्म्या शांती मेळची. बाय विक्टोरिया फेर्नांडीस, जिका आमी मामी म्हणटात आनी ती गोंयची सगळ्यांची मामी आशिल्ली, तिच्या दुखद मरणान गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी खूब दुख जाल्ले आसा. आनी आमी तिच्या ह्या मनाचेर आर्गां ओंपतात. मामीच्यो यादी आमचे मदीं उरतली, मामी आमचे मदीं आयज ना, पूण तिच्यो यादी सदांच जिती उरतल्यो. कारण तिणें कसलोच निस्वार्थ दवरनासतना, निस्वार्थीपणांनी तिणें गरीब घटके खातीर, गरीब जे घटकेचे लोक आसात तेंच्या खातीर, जेंचे कडेन शक्ती ना त्या लोकां खातीर तिणें सदांच मुखार येवन तेंच्या खातीर झगडलेले आसात. आनी त्यो यादी लोकांच्या मनान उरतल्यो, गोंयच्या खातीर ती झगडलेली आसा. ओपिनियन पोल तिणें कंटिन्युअसली सस्टेन केला, तो एक दोन दिसांचो नाशिल्लो. कोंकणी जावची, पूण कोंकणी एज्युकेशन मुवमेंटाक ती सामकी मुखार आशिल्ली. सो हें सगळें हें करता आसतना तिणें आपल्या आपणाकूच तितून ओपून दिली, म्हणूनच ती एक वेगळे वेगळे मुवमेंट उबी करपाक शकली. म्हणून हांव तुका सदांच म्हणटा, शी इज द लिडर ऑफ द मुवमेंट. कारण आयज आमचे पिडीक, नवीन पिडीक जर पॉलिटिक्सांक जावं सोशली तूं मुखार येतले जाल्यार आमी फक्त इव्हेंट करूंक जायना, आमी मुवमेंट करपाक जाय. आनी मुवमेंट कशें उबी करप हे मामीन बरें करून दाखयल्ले आसात. Patience and peace to her family.